मनान एक संभव वाटता एक मोठं जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तंपोश संपूर्ण पराहली परगटल्या तुझे दिरवी तुवें आमकां विसलाय विस्मरून आपयलाय दैवीक जिवन भरलाय भावार्थाने पोटायलाय काळजा मनान एक संभावार्था एक मोठा जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तांपोशीत संभोरून पारात्मिकान परगटल्या तुझी दिरवी. मोगाच्यानो तुमकां सोमेस्तांक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक स्वागत करता. आयच्या मिसाची तेसावां अशीं आसात. डिलिशस सिक्वेरा हिच्या जल्म दिसाक बाळका जेजूक अर्घ्य दितात वायलेट आनी कुटाम. कियाना वेलोरा डिसोसा ह्या बाळाच्या दुसऱ्या जल्म दिसा बाळका जेजूक अर्घ्य दितात किरण डिसोसा. ट्रिना डिसोसा हिच्या प्रत्येक इराद्या पासत मागता. देवादीन विक्टर मेस्केत हाच्या आत्म्या खातीर मागता लाविना मेंडोन्सा. देवादीन मेरी मेंडोन्सा हिच्या आत्म्या खातीर मागता लाविना मेंडोन्सा. अँटनी कर्नेलियो हाच्या आत्म्या खातीर मागतात रिचर्ड आनी अनिता. जुलियाना डेसा हाच्या आत्म्या खातीर मागतात रिचर्ड आनी अनिता. फिलोमेना नोरोना हिच्या आत्म्या खातीर मागतात कुटुंबाचे सरसांदे. आनी एलियास डिसिल्वा हाच्या आत्म्या खातीर मागता फ्लाविया डिसोसा. ह्या तेसां बराबर आमची तेसां सोम्याक भेटोवया. आमच्या लागीं मागोवंक विचारल्या सोमेस्तां पासोती आमी ह्या मिसाळार मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कित्याक आज शेनवार ह्या मिसा वेळार मोरये मायेचो आमी उगडास करता. त्या शिवाय सांत नॉरबाट असोय उगडास करता. ताचें आज फेस्त जावन आसा. पयस सभे खातीर जायतो वाव उरलो आनी धर्मीक हांचो एक मेळ ताणें घडलो. ते आजुनूय सगळे संवसारांत वाव उरतात. तांचे खातीरय मागता. आमी धर्मीक कार्य करता देवाक मानवच्या खातीर, पूण सभा पोटी त्याच सांगता मनशाची शाबासकी मेळोवंक आमकां आशा आसता. तेडे पोटी मनशाची शाबासकी तितली आशेतां की देवाक आमी आराधना करता म्हणल्यार विसर पडटा. अशें घडलें क्रिस्ताचे काळार. थोड्या पोटी अशें घडटा आमच्या काळजांती. आमच्या पातकांचे आमी दूख धरया. बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. हांव पातकी सर देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसुम्यो सारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आनी बरें विसरून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत घेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर.
Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या देवा, आमकां तुझ्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत आमकां मरयेच्या विनवणेन ह्या जिणेंतल्या दुखांतली आमकां थोडय आनी ससून ससून तोच भोगोवंक आमकां पावय. आमच्या समेया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससना. सांत पावलून तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. मोगाळ भावा, देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करून घेवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घालून हांव तुका ताकीद दितां. देवाचो शब्द गाजय, सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जा. सर्व सोंसणीकायेन तांकां बेश्टावन तिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. मनीस खरे शिकोवणेक उपगोवचो काळ येतलो. तवळ आपणाच्या ओडण्यांक लाबदोन कानकुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. सताक आपले कान ते भेरें करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. पूण तूं सर्व संगतींनी जागृत राव. कश्टामध्ये सोंसणीकाय दाखय, सुवार्थ गाजोवंक वावर, तुजें मणियारपण चलय. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांवें बरें झुजलां. शेवट पर्यान म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुन्सुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमान्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. म्हजे जिबेर तुजी स्तुती शिवाय दुसरें ना. दीस रात तुजी महिमा वर्णीत आसा. हांव आतां उतर प्रयस म्हूण म्हाका पयस करिनाका. त्राण म्हजें विरोन गेलें म्हूण म्हाका सांडिनाका. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. पूण हांव सदांच तुजेर विश्वास दवरतलो. चड आनी चड तुजी स्तुती करीत रावतलो. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण गाजयतलें. वय, तुजे सोडवणेची कृत्यां दीसभर वर्णितलें. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. सर्वेस्परा तुज्या अद्भुत कार्यांचो उगडास काडटलो आनी तुजें एकल्याचें नितीवंतपण परगडतलो. देवा, म्हजे भुरगे प्रायर्तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय आनी हांव आजून पर्यान तुजी महात कार्यां वर्णीत आसा. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. तुज्या विश्वासी मोगा पासत म्हज्या देवा, विणे वाजोवन तुका हसयतलो. किन्नारेर गितां गावन तुजी स्तुती करतलो. इस्रायलाच्या भाग्यवंता, म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
आपण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती भागी कित्याक सर्गींचे रास कर्यांस तांचे सर्वेस्पो तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभता. महिमा तुका सौम्या. तेदवा आपल्या शिकवणेंत जेजू लोकां जम्याक सांगा लागलो, शास्त्रांची सत्राय घेया, पांयांक गोळ न्हेसोवन भोवंक, पेंटे सालांत सकळांचो सालाम जोडोवंक, सिनेगोग सभेंत मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीच खुशी. लांब लांब मागणें करून ते विधवींची घरां गिळटात, तांकां मेळटली कठीण शिक्षा. उपरांत जेजू देवाळाच्या खजाना समकार बसून आसा, लोक दम पेटेंत दुडू घालतालो ते पळोवन आसलो. सभार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालताले. तितल्यार एक दुर्बळी विधो स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तोळ आपल्या शिसांत ससी आपूण जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, हे दम पेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सकळां प्रास चड हे दुर्बळे विधवेन घाले. कित्याक हेरां सकळांनी आपल्या ग्रेसकायेन बरोवन उरयल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपल्या दुर्बळायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूच तातूंत घाली. देवाचें उतर वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमकां सदांच्या जिणेक प्रत्येक जावं धर्मीक जिणेंत उपकारा पडची लिसांवां सदां जेजू क्रिस्त आमकां शिकयता. पयल्या वचपांत आमी आयकता सांव पावलो आपल्या शिसाक तिमोथीक देवाचें उतार कशें परगट करीत म्हण सांगता, आनी आपूण आपणाक कशी एक मेल पंक्त जावन दाखयता. दुसऱ्या वचपांत जेजू क्रिस्त कशें आमी संवसाराच्या होगळेक बुलतांव म्हणलें दाखयता, मात्र न्ही एका विधो स्त्रियेची मेल पंक्त दाखयता. हर एका संगतींनी आमकां मनशाची शाबासकी आमी आसयता. तें सैमीक सुमुनियेत आमी करचें पेल्याक मेसवा जाय. हर एक लागीं सैमानंत ती आशा आसा, ती कांय सूख म्हूण सांगूंक जायना. सबाक थोडे पोटी आमी करच्यो संगती दुसऱ्यांचे शाबासकी जोडच्या खातीर म्हणल्या बरीच आमी करता. ताचो इरादो आमी विसरता आनी दुसऱ्यांची शाबासकी जोडली जाय, तांणी ताळयो पेटे जाय, तांणी बरें जालें म्हूण सांगत जाय, त्या खातीरच आमी करता जावंक बी पुरो. थोड्या फावटी अशें घडटा आनी तशें घडटालें क्रिस्ताच्या कालारी. आमी धर्मीक कार्य करता, जावं पुरो देवाचें उतार परगट करता, जावं पुरो गायन करता, वा दुसरें कितें धर्मीक संगतींनी आमी आसता. तेन्ना दुसऱ्यांची शाबासकी मेळत जाय म्हणलो इरादो दवरून जाय म्हणून न्हय, सबार फावटी सैमानच इरादो दवरून आमी तसलीं कामां करता. अशें देवाचें उतार समेत परगट करता आसतना दुसऱ्यांची शाबासकी मेळा जाय, तांकां खुशाल करी जाय, तांकां संतोश करी जाय म्हणलो इरादो तितलो आसा की देवाच्या उतराचें सत आमी
आसा तशें सांगना त्याच खातीर सान पावलो आपल्या आयच्या पयल्या वचनांत आमकां तिमोथी सांगता देवाचें उतर तूं सत ते सत सांग कोणाकच भियेनाका धैर्य घे कित्याक देवाच्या उतराचें बोळ येवचें तुज्या उतरांनी न्ही देवाच्या उतरान वो नीज आनी खरो इरादो सदांच तुज्या मतीन दवर म्हूण तो तांकां शिकयता दुसऱ्यांची शाबासकी मेळटा वा मेळना तें दुसऱ्यांच तें फायद्याक पडना पूण आमी देवाचें उतर परगट करता तो जाल्यार देवाची शाबासकी मेळच्या खातीर देवाक होगळी दिवच्या खातीर शिवाय दुसऱ्यांक कुशलाय दिवच्या खातीर न्हय हें सांगून जाल्या उपरांत आपणाच्या जिणेची एक मेल पंक्त तो आमकां दिता शेवट पर्यंत हांव धांवलां आपणाचो जिणे विशयान तो सांगता शेवट पर्यंत हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां नितीवंतपणाचो मुकूट तयार दवरलेलो आसा तो मुकूट नितीचो मुनसबीदार म्हाका दितालो तो कितें करून जियेता तें तिमोथी सांगता तेंच आमी करी जाय धर्मीक संगतींनी देवाची शाबासकी करूंक देवाक मानूंक आमी प्रयत्न करी जाय आनी एका वाटेन पळयता हांव आयच्या वांजेलांत क्रिस्ताच्या काळार आसले थोडेच फारिजेव मनशाची शाबासकी जोडूंक प्रयत्न करताले ते खजानांत पयशे घालतना जाल्यार दुसऱ्यांक कळा जाय म्हणल्या खातीर मागणी करतना जाल्यार व्हडल्या ताळान गायन करतना जाल्यार दुसऱ्यांची शाबासकी जोडूंक ते प्रयत्न करताले असली ओडणी साधन जावन येवची आसा पूण हाचेर आमी जैत व्हरून त्या स्त्रियेचे विधव स्त्रियेची मेलपावती घेवंक प्रयत्न करी जाय तिचे कडेन आसली एक धाकटी तांब्याची रुवी लिपोवन लिपोवन ती येता आनी कोणाकच कळनातल्या बरी ती डब्यांत घालता जेजू क्रिस्त हें पळयता आनी म्हणटा सतसावन सांगता दुसऱ्या सगळ्यांनी दान दिल्ल्या दाना प्रास तिचें दान व्हरतें म्हणून कित्याक तिचे इरादो नितळ आसलो देवाक मानवा जाय म्हणलें हे आमच्या कामांनी सदांच आमी उडास दवरूंक जाय देवाक मानवा जाय म्हणून आमी वावर कसो न्ही जाल्यार आमचो टायम आमची सगळी वावटो निर्फळ जाता न्ही वय दुसऱ्या सुवातेर तिचे तें आसलें सगळें तिणें उदारपणान दिलें सगळ्या संवसारांत आसली ग्रेस काय सगळी देवाची सरेस्परा देवाची देवाक चड ह्या उणें म्हणलें हे लेखाक येना पूण उदारपण लेखाक येता त्या स्त्रियेंत आसलें तें उदारपण आनी तो मोग तशेंच आमकांय तेंच उदारपण आनी मोग आसूं दी आनी आमी करता तें सगळें प्रत्येक जाण धर्मीक कार्ये ताका होगळीक मेळचे खातीर आमी करूंक प्रयत्न करया आमेन Unduguvansu hanaynya स्वीकार कर बाबा वायदाकांचो hanaynya स्वीकार कर बाबा आमकां सास भेटयता स्वीकार कर बाबा जीवन हे पावन कर दयाळ मोगाळ बापा स्वीकार कर काणी मोगाची वोत आमचेर
निसर्गीची स्वीकार कर काणिक मोगाची ओ तामचेर कृपेशी वर दैविक देणी सर्गीची म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मुनीस जाल्यार तुवें एकल्याच पुतान अवकार मुरयेतान जल्म घेताना तिचे अवकार पळोवन विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरान तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारण तो पवित्र करूं. या आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया. यश आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वार आनी ससनांच्या देवा, सर काळी आनी सवतय आमी तुका दिन वासूं फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. देव माये नित्यां कार्य मोर्यक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता, तुका वंदिता, तुजी केत परगडता. आपल्या ओंकाराची वडील सांबाळ पवित्रत्म्याच्या कृपेन तू एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी ससले प्रकार तिणें संवसारा पावयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दाळबान तुजी तर महिमा वाकणता. तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit dălbaranțo să vezi portu, Sărgali somsar bărla tuja vaibhava, Om sărghitu ca cei cei. Să vezi porace navie ta ca cei, Sărghitu ca cei cei, Sărghitu ca cei cei. बापा खरोच पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपल्या सुकुशेन कस्टमरान सोसवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातास ताणें कांच घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगात. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करार.
But so good forget to you. जेसु मेलो जेसु जीवन सारा जेसु नव्या येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सोडवणेचे काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका काळजंता दिन वचता. आनी जेजूची कूड आनी रगा शेवतले आमी समेस्तां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे प्रिथेमेचे विस्तारलेले तुजे पयस सभ्येचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या जेके वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळी मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमकां मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवान दम दुता आनी सरकाळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमांगा आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें आमच्या बापाचें मागणें आमी आतां सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या पक्षता तशी आमची पातकां भगस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्त येणे बरोवशान येतले आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशोर मेळून तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भाव भयणीनो आतां आमी एकामेकाक शांती पाठवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले. आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले. आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेचे जेवणा आपयल्यान ती आमी समेस्त सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. तुमी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू,
तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. उपकाराटयता अर्गा पाटयता जेसू ये मोगाडा काळजांत तूं आयलाय बिडार केलाय अर्गा अर्गा जेसू मोगाडा आम्हा सर्वांक मोगान पोसता मासाळकांदा दोस करताय उपकार तुसो बावडू कसो मोक शाक्ती आदार तुसो उपकार तुसो बावडू कसो मोक शाक्ती आदार तुसो उपकाराटयता अर्गा पाटयता जेसू ये मोगाडा काळजांत तूं आयलाय बिडार केलाय अर्गा अर्गा जेसू मोगाडा. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा बेगीन ओंकार मरयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जिवनांत दादोशी केलाय. देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. त्या ओंकार मयेची देख घेवन तिचे वरी आमकां पावो जाल्ल्या सुळुंदराची भक्तीपणी साखरी करून तूं आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्पद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. हे भगिवंती देवाची माय, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हणून वाकणटा. आपणाकच चरण दसी म्हूण लिखल्या तुका देवान तुज्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मोठ्या वर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीण म्हणून मानून घेतली. गरजे आखात वेळार तांणी तुका कार्मेलाच्या फुला सुवादीक दाखवले. सर्गींच्या वैभवा दैवीक माये कोण ना तुजे परी बळे माये कतनातले अवकारी कार्मेलितांच्या आदारा पाव आमकां ये दर्या सुकरा म्हणून परातले आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेन आनी तीर बुरवशान तुज्या सरशीन आमी येता आनी आमच्यो सर गरजो तुजे मरेफात जेजू मुखार दवरता. सर आमच्यो गरजो आमची मागणी आमची तेसावां मरी मुखांत्र बापाक भेटोवन दिवया. उगडास करयेक भो दयाळी अवकारी मरये तुज्या आस्त्र्याक दवरलो तुजो आदार मागलो तुजे मध्यस्थी सुद्दां लोक कोणूच कुमोक मेळनासतना गेलो म्हणून केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेन धैर्य खाण घेवन तुजे कडेन धांवन येता. हे अवकारीची अवकारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातक्यांनी खंतीच तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका फोव कर. आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता श्री हमिता तूं सुदेव आनी सदवीं फळ तुजे कुशीन जेजू भगिवंती मरिये देवाचे माये आम पुप्यांगाती विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये आम बसत विनंती कर.
मोरी मुखांतर आमकां फोव केल्ल्या सर उपकारांक बापा करगां दिवन म्हणया हे बघिवन ती मुरयेद कार्मेल राणये आमचे आवय तूं जावन आसतना तुवें आमच्या खातीर मागून धाडिल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातळीन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान वरांतलीं वायट विघ्नांतलीं तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वास रावन सर्गींच्या सुखाक पावोवंक आमकां फोव कर म्हूण आमी मागता तुज्या आनी तुजे हात्या आसलेल्या त्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. गायता तुका माय आम्हा सर्वांची माय मोगाळ भुरग्याची आयक मागणी आमची देश काकुळतेची नमो नमो महान तुका वगळा तुका हरसून गायता तुका मोगाळ पदा सोय आमकां बरी आशिर्वाद देवा भगवंत कुसाचें गुरवें निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.